Hub Express Judgment 2024, powered by Panchamrita. Travel partners Counto Honda. 20 years of trust and performance. Counto Honda rides on. आम्ही आयिल्ले आसा आदर्श भवन बाळी हांगासर आणि हे भवन हाजे खातीर फामाद की जेन्ना ट्रायबल्सांचे एजिटेशन जालें तेन्ना 2 ट्रायबल्स जे शहीद जाले ते ह्याच बिल्डिंगेन जाले. ट्रायबल्स एजिटेशन हाजे खातीर जाल्लें 2011 वर्सा की 12 डिमांड आशिल्ल्यो आनी त्यो डिमांड पास करच्यो म्हणून सगळे जाण एकठांय आयले, रस्तो आडयलो आनी ताचे उपरांत जे जालें ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. सद्याच्या स्थितीन आमी पळयलें जाल्यार लोकसभा वेंचणुकेक ट्रायबल्सांचो डिमांड हो एक मुद्दो जावन पडला आनी ट्रायबल्स लिडर्स जे तेन्ना एकठांय आशिल्ले ते आतां सद्या आमी पळयत जाल्यार 2 वेगळ्या दिशेन वता काय अशें दिश्टी पडटा. आमी मेळपाक आयिल्ले आसा प्रकाश वेळीप हांकां. प्रकाश वेळीप हे ट्रायबल लिडर जांणी ट्रायबलांक एकठांय दवरले, जे सद्या भाजपाचे फंक्शनरी आसा पुणून ट्रायबल लिडर म्हणून चड फामाद तांकां मेळटले आनी जाणा जावन घेतले ट्रायबल एजिटेशन खंयच्या वटेन वता आनी ट्रायबलांचे डिमांड पास कित्याक जायना. देव बरें करूं सर, तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. सगळे जाण वळखता प्रकाश वेळीप हांकां. सर, आमी एक मुद्दो घेवन आयिल्ले आसा. सद्या आमी भोंवता गोंयभर लोकसभा निवडणुकीचे मुद्दे फायंड आवट करपाक. एक मुद्दो सद्या चल्ला तो म्हणजे ट्रायबल्सांचे विशय. 12 विशय आशिल्ले, आतां म्हणटा एटलिस्ट 3-4 विशय उरल्या. तेजे पयलीं आमकां हे भवनूय दाखया. आमकां खूब जाणांक क्युरियोसिटी आसा हेजे बद्दल. तुमचें स्वागत आसा. हे आमचे आदर्श कृषी सहकारी संस्थेचे आमचे 2 भवन आसात. उजवे वटच्यान आमचे आदर्श भवन आसा, तशेंच हेवूय दुसरें आमी हालींच जे आचल इंडस्ट्री कडच्यान घेतला. हेजे पयलींचें नांव आसलें आचल भवन, पण आमी ताका आदर्श भवन 2 म्हणटात. हांगाच जे 25 मे 2011 जे कितें हांगा जो इतिहास घडलो ही वास्तू, ही साक्ष आसा. हांगा तुमकां दिसता हो आमचे सगळो गोदावाचो काजूचो सिजनाचो स्टोर करपाचो आतां सुद्दां दिसता सिजन सुरू जाल्लो आसा. हे एक्सक्लुझिवली आमचे सेंद्रीय काजू खातीर हो आमचो गोदाम आसा. ऑर्गेनीक काजू. ऑर्गेनीक काजू. आनी खंयच्यान येता हांगा? हे आमचे जवळ 100 गांवांतल्यान येतात. आमची 13 सेंटर आसात, म्हणजे सांगे, केपें, काणकोण ह्या भागांतल्यान 13 सेंटरला हांगा हेड ऑफीस आसा. हे प्रधान कार्यालय आसा सेंद्रिया खातीर. हांगा हो सगळो म्हाल आमी एकट्यान करता. ज्या दिसा 25 मे 2011 जेन्ना घटना घडली, हांगा आमचो फूल हे लोडिंग आसलो, फूल लोड आसलो, स्टॉक आसलो. जवळ जवळ मोर दॅन एक म्हणटात 100 टन आमचो स्टॉक आसलो. आनी ज्या दिसा घटना घडली त्या दिसाक आमचे मंगेश गांवकर जे आसात ताजी बॉडी ह्या जाग्यार हांगा अगदी सामकी खाक जाल्ली हांगा सांपडली. मंगेशाचें शरीर म्हणजे ल्हान जाल्लें अगदी. आनी सकयल हे सायडीन सगळे काजू जळटाल्यो अख्खी रात. म्हणजे 25 तारखेर रात सगळे ह्या काजूच्या हातूंतल्यान राख जाल्ली, सगळी बिल्डींग काळी पडली आनी सोदता ती बॉडी ती सुद्दां न वळखपा सारके हांगा ह्या जाग्याचेर कंप्लीट जळिल्ली मंगेशाचो. आनी दुसरे दिसा बरे लेट उसरा म्हाका दिसता सकाळची 3-4 इतले जे फायर ब्रिगेड आसले ते उजो पालयता लोक. तेजे नंतर ही पयली बॉडी मेळ्ळी. सो फायर ब्रिगेडीक पयली म्हणजे त्या दिसा संपूर्ण 5 नंतर आमी सगळे जो मोर्चा चल्लो आमचे 12 मागण्या खातीर ते 4 रस्त्यार आसलो. थंयच्यान मागीर सगळे ते मोर्चे आमी मागण्यो मान्य करता सरकारचे. त्यावेळेचे आपले फिलीप नेरी हे ट्रायबल मिनिस्टर आसले. पोलीस चौकी कुंकळे हांगा थंय सगळी वाटाघाटी जाल्ली. सरकारच्या वतीन ते आयिल्ले, मागीर बाकीचे ऑफिसर आसले, कलेक्टर आसले आनी आमचे डेलिगेशन आसले. हांव प्रकाश वेळीप स्वता आसलो, बाकीचे आमचे आतांचे जे मंत्री आसात गोविंद गावडे आसले, बाकीचे रमेश तवडकर आसले, असे प्रमुख वासुदेव गांवकर हे वाटाघाटी करून ते 12 मागण्याचे सगळे प्रत्येक मागण्याचे सविस्तर चर्चा जाले नंतर तेंच्यांनी मान्य केले. आमी साधारण 3-3:15 हो कॉल ऑफ केलो. म्हणजे जो एक दिसाचो आमी रास्ता रोको केल्लो तो तेजे म्हणजे आमी बंद केलो आनी प्रत्येक जाण जे 10,000 जे आमचे लोक आसले, ट्रायबल लोक आसले, ते आपापल्या देशांतल्यान वचपाक लागले. हांगा उजो पेटलेलो. मागीर आमी गेले नंतर म्हणजे सादारण म्हाका दिसता प्रत्येक जाण आपापल्या 5 नंतर वचपाक गेल्ले. त्या नंतरचे काही जे आमचे जे एक 30 जाणांचो मोब आयलो आनी त्या बिल्डिंगेक आदर्शाचे भवनाक थंय उजो घातलो.
ह्यो बिल्डिंगे उजो घातलो आनी हेतू भितर आमचे काही जाण जे बसले आसले हे कामगार काही काम करपी त्या वेळचे आसले ते हांगा थोडेशे रिलॅक्स जावपा म्हणून आयिल्ले आनी वयर काम करताले एक आयएमओचो आमचो बेंगलोरचो एकटो ऑफिसर आसलो सो पयलीं जेन्ना आमकां कळ्ळें की अशें उजो घालप जालें सो दोनूय बिल्डिंगी आमी इमिजिएटली मागीर खूब उशिरा आयली ती जे फायर ब्रिगेड सुद्दां खूब उशिरा आयिल्ले हांगा सगळ्यांच्यो गाडी आसल्यो आनी सगळे जे लिडराचे आसल्यो गाडी हांगा पार्क केल्ल्यो आसा त्या बिल्डिंगे वयच्यान हांगा येवपाक मेळना फायर ब्रिगेड सुद्दां खूब उशिरा आयली आनी हांगा जे चौग जाण सुद्दां आमचे ट्रॅप जाल्ले आसले तातूंत भितर आसलो प्रशांत वेळीप जो आमचो त्या वेळार ऑर्गेनीक ह्या प्रोजेक्टा खातीर काम करतालो नंतर कृष्णा गांवकर हो प्रोजेक्ट ऑर्गेनीक प्रोजेक्टा खातीर काम करता तातूंत भितर एक रिपोर्टर सोयरो वेळीप आसलो आनी एक आयएमओचो बेंगलोरचो हे चौग जाण हांगा ट्रॅप जाले आतां मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप हे सकाळ पासून आमचे त्या बाळ्ळेच्या 4 रस्ते आसले ते हांगा कशे पावले कितें हें एक अजुनूय सस्पेन्स आसा आनी जेन्ना आमी सगळी चवकशी करताले कोण कोण सगळे घरा कडेन पावले त्या वेळार कळ्ळें की 2 जाण आमचे प्रमुख जे आसात आंदोलनांतले ते मंगेश आनी दिलीप हे ट्रेस जाणाले सोदता फायर इतलो उज चलतालो की 4-5 फायर ब्रिगेड हांगा काम करताले आनी हे सबंद सामकें जळत आसलें हे अग्नीक तांडव अशें जाल्लें ही बिल्डींग जाल्ली तशें 4 बिल्डिंगे आमचो स्टॉक आसलो दोनूय गोदामांचे सगळे हे आज जे तुमकां रूप दिसता हांगा हें अशें नासलें हे कंप्लीट खाक जाल्ले सगळे लायट गेल्ली तेजे आज सुद्दां तेजे कांय साक्ष सगळे जर गेले नंतर पयली बॉडी मेळ्ळी ती हांगा पयली हांगा बॉडी मेळ्ळी आनी वयरूय उजो हें जेन्ना मागीर शोधाशोध जाताले खरें म्हणल्यार दिलीप वेळीप हो मोरपिल्ले गांवांतलो तो हे आमचें आंदोलन सोंपले नंतर आपल्या गांवांक वचपाक गेल्लो तेजो गांव ते सायडच्या फातर्प्या रोडाचेर पण तो सुद्दां प्रश्न पडटा तो हांगा कसो पावलो जेन्ना गेल्लो गांवान वचपाक गेल्लो बरोशे अंतर एक हांगासर एक 1 किलोमिटर सुमार फुडें गेल्लो पण तो हांगा कसो पावलो हो एक प्रश्न आसा आनी मागीर दुसरे दिसा सकाळीं ताजी बॉडी काम करताले जाल्यार ह्या टॉयलेट ब्लॉक्स ह्या टॉयलेट ब्लॉकां हांगा ताजी म्हणजे सामकें हेतून म्हणजे मरणावस्थेत ताजी बॉडी हांगा सापडली ही दुसरी बॉडी आसली तेजी दिलीप वेळी तो जोडिल्लो आशिल्लो तो कंप्लीट जळून सामकें हे जाल्लो म्हणजे ताका वळखपाक येतालो ओके सो त्या वेळार सुद्दां ताणें आपल्या जिवाच्या आखांतान हांगा सगळ्याक रक्ताचे पाट आसले हांगा सगळ्याक रगत लागलेले आनी मागीर आलमारी लागलेले हो आमचो सेंद्रीय हेजो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक म्हणजे ताणें खूब अशें आपल्या जिवाचे साल्वा सकल उजे पेट्टा हांगा सगळो धुंवर जाल्लो हे सगळ्याक हांगा रक्ताचे पाट आसले हे वणटी आसले खूब तेणें धडपड केल्ली दिसता तुमी कल्पना करा सकल सामके काजूचे जैटा उजे पेट्टा आनी 4 जाण हांगा ट्रॅप जाल्ले आसता 6 जाणांतले 2 जाण आमकां तेंची बॉडी सापडली आनी 4 जाण आपल्याले जे उरले ट्रॅप जाल्ले ते आनी वयर गेले एक्चुअली पयलीं ते बसले हांगा पूण सकल उज पेट्टा टॉयलेट म्हणजे टॉलरेट जायना पूण आनी वयर गेले तांकां भायर वचपाक मेळनाशिल्लें कारण सकल सगळे ते जे कोण जे सकल उजो पेट्टालो सामको बरो मोठो तांकां वयर येवपाक चान्सीस ना म्हणजे सकल भायर सरपाक चान्स म्हणल्यार वयर आयले ते सकयल्यान वयर पावता म्हणल्यार हांगा ते तांकां येवपाक पावले ना ते आनी धुंवर आसलो सायड मॉब आयिल्लो भायल्यान 30 जाणांचो हांगा उजो घालपा खातीर तेंच्यान उजो घालून मागीर हे 4 जाण ट्रॅप जाल्ले ते 4 जाण ह्या रुमाक हांगा रुमार रावन तेंच्यानी दार बी पॅक केलें आनी हांगा स्वताक तांणी वचपाक केलो पण ते सुद्दां जायना जालें सफोकेट जावपाक लागले आखांतान बॉम्ब मारताले आनी कंप्लीट हो तेन्ना धुंवरान मागीर तेंचो एक सायडीच्यान फायर ब्रिगेड हो असोच आशिल्लो तेन्ना अशेंच आसलें हें सगळें काळें पडलें हे सगळे टायल्स घाल्ले परत आतां थोडे पळय दिसता पंचामृता फोर्टिफाइड राइस फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन। अब घर घर में पंचामृता। आणि मागीर तांकां जे
एस्केप जालें हय हांगा हर्शांतल्यान हे तितले फुटोन हां अशें हरशे आत बसयले हांगा फुटोन ते कडेचे वचून मागीर ते हांगच्यान लास्ट मिनटां म्हणजे ऑलमोस्ट ते सामके डेथ एज जावपाची परिस्थिती पावले हां फायर ब्रिगेडने हांगाच्यान ते देंवले चौक जाय हांगच्यान मागीर सकयल देंवले ते सायड आसले न्हू भरपूर म्हणजे आतां हो तिसरो फ्लोर जाल्लो अशें आसा. करत वचत तेंच्यान ते सकयल मागीर तेमकां काडला हे चौग जाण सर्वायव जाले ते प्रशांत वेळीप सोयरो आसा भितर मागीर दुसरो कृष्णा वेळीप आनी सोयरू गांवकर आनी एक आयोमोचो बेंगलोरचो आसलो चौग जाण हे सर्वायव जाले सो ही एक तशी एक आमची काजूचो साक हो काजू हे आतां एमटी आमी हांगार बसून उलयले आतां हांगा बसून उलयले आतां राजकारणा विशीं थोडे कितें जाता सद्या ट्रायबल लिडरां मदीं मतभेद जाल्या पळय उटा ही संघटना 2003चे नंतर जेन्ना ट्रायबल आमकां स्टेटस मेळ्ळो गावड्या कुणबी वेळी हे मेळ्ळे नंतर 2004 ऑक्टोबराक एक संघटना आमी सुरू केली जे 8 जे ऑर्गनायजेशन वेगळी आसलेली ती एकट्यान आयली आनी उटा ह्या संघटनेचो जन्म जालो तुमी म्हणटात की आतां आमचे ज्या वेळार 2004 साकून 12 मागण्यां खातीर आमी आंदोलन करताले भौतेक मागण्यो आतां मान्य जाल्ल्यो आसात ट्रायबल डिपार्टमेंट कमिशन ट्रायबल सब प्लॅन किंवा फॉरेस्ट रायट एक्ट पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो मुख्य मुद्दो आसलो उटाचे जे त्या वेळचे आंदोलनाचे प्रमुख कार्यकर्ते प्रमुख लिडर आजूय आमी एकटे नासत लोकशाहीक समजा काही संघटना काही विचार समजा येदा कदाचित पटना म्हणून तेणें आपल्याला वेगळे समजा संघटना उबी करप हातून म्हाका दिसता हें कांय ना चूक कांय ना पूण ते तुमचेरूय आरोप करता आसतना तुमी ज्या पक्षान आसा त्या पक्षाचेरूच आरोप चल्ल्या आनी सद्या लोकसभेच्या अनुसंधान आतां रेफरन्सान आमी जर उलयले जाल्यार तांणी सांगलां की तुमच्या पक्षाक मतां न मारपा खातीर 300 गांवांनी वचून आमी प्रचार करतले पळय आतां जेन्ना उटाचो हांव प्रेजिडेंट आसलो 2004 जालो तेन्ना हांव भारतीय जनता पक्षाचो उपाध्यक्ष आसा सिनियर उपाध्यक्ष आसलो आमी राजकारणाचे समजा राजकारणा वेळार जे स्टँड आसलो की तो प्लॅटफॉर्म आसलो त्या राजकारणाच्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान उलयताले आनी ही आमची एक असली संघटना ट्रायबल लोकां खातीर एक्सक्लुझिवली काम करपाची संघटना आसली ती उटा जाली उटाची आसली आनी उटाचो हांव प्रेजिडेंट आसलो सो आमची मागण्याचो आमचे उटा संघटनेचो आनी त्या वेळार BJPक आमचे कांय लिडर आसले ह्यो 2 वेगळ्यो एंटिटीज एक राजकीय पक्ष आसलो आमची ही सामाजीक संघटना आतां केन्ना समजा लोकांक दिसतालो की आमीच लिडर आसात त्या BJPच्या प्लॅटफॉर्माचेर उदाहरणार्थ रमेश तावडकर तेन्ना आमदार आसलो वासुदेव मेंगांवकर आमदार आसलो हांव पक्षाचो उपाध्यक्ष आसलो जेन्ना राजकारणाच्या वेळार व्यासपीठाचेर आमकां दिसतालें की बाबा उटा आनी हे एकच काय कितें तशें नासलें लेट इट क्लियर उटा संघटना ही सामाजीक संघटना म्हणून काम करताली खंयच्या पक्षाक सपोर्ट करपा खातीर आमी कितें संघटना केली नासली घटनेचे जे अधिकार आसात ते मेळोवपा खातीर ही संघटना आमी केली आनी त्या संघटनेच्या ज्या हेजे प्रमाणे जे आमी ठरयल्ली उद्दिश्टां प्रमाणे काम करताली आनी म्हाका सुद्दां याद जाता की जेन्ना मंजुळा गावडे सारकें वाळपयचें प्रकरण जालें तेन्ना म्हटलें म्हाका म्हाजो समाज पयलीं आसा मागीर राजकारण आसा क्लियर आसा ऑन रिकॉर्ड पेपरान सुद्दां हाडलें आतां कांय जाण म्हणटात की उटा ही BJP खातीर काम करता किंवा एखाद्या राजकीय पक्षा खातीर काम करता हे एब्सोल्युटली फॉल्स हेतूंत कांयच म्हणजे तथ्य ना हां येदा कदाचित काही राजकीय पक्ष आमचे बरोबर समजा सपोर्टा येताले समजा आपल्याला सपोर्ट दिताले सगळे पार्टीचे आसताले आमी तांकां राजकारणा खातीर तुमी आमचे बरोबर अशें केन्नाच इनवायट केलें पूण ते दिसचे आतां बाळेचें आंदोलन पळय जाल्यार भितरले मेजर लिडर आशिल्ले ते सगळे BJP लिडरच जावन पडले तशें नासलें जे आतां त्या वेळार सुद्दां गोविंद गावडे खंय BJP आसलो नंतर आतां जालो तो मागीर तुमी जेन्ना इलेक्शन जालां पण तांणी इंडिपेंडंट येवनूय मागीर BJPकूच सपोर्ट केलो पळय त्या वेळार जे काम करताले उदाहरणार्थ आतां त्या वेळार म्हाका हांवें ताची मुलाखत आयकली की हो आमचो एडवोकेट जॉन जो आसा आपूण बाळ्ळे आसलो म्हणलें तांचे तुमचे मुलाखतीक एकदम म्हणलें आनी बरोबर आसा
हांव शेवटचो जो हे आंदोलनाचो सगळे गाडी आमच्या हांगा ब्लॉक पडल्यान कितल्योश्यो गाडयो उजो घातलो, मोटरसायकली उजो घातलो, सगळे खूब जाण त्रास जाले. कोण मेळत तशे म्हणजे तांकां जीव वाचोवपा खातीर गेले, कांय झाडां सकयल रावले, गोविंद गावडे सारके कोणा घरां आसले. हो एक थरारक असो इतिहास आसा. पण जेन्ना म्हाजी गाडी सुद्दां हांगा उजो घातलो, ड्रायव्हर आमचो दुसरे वटेन सांगलें तांकां सोडून दी आनी तूं चल, जाल्यार शेवटचो सुद्दां ह्या जॉनाच्या स्कुटरींतल्यान हांव घरा कडेन गेलो. आतां जॉन हे BJP आसलो. हे जे म्हणटात सगळे BJPचे आनी लिंक लायतात, ज्या वेळार आज कोण जावं ते हे समजा राजकारणान मनीस आसो किंवा सामाजीक संघटना आसो, हे दोन एकट्यान हाडपा सोदतात. उटा आनी राजकारण हे तशें नासलें. आतांचे सांगा शेड्यूल्ड ट्रायब ऑफ गोवा म्हणून संघटना तांणी आतां नवीन तयार जाल्या पयर, ताजे तुमी आसा मेंबर, तुमी सपोर्ट? आमी रायट फ्रॉम आमचो उटाचो जेन्ना पयले आमी संघटना काम करताली गोमंतक गव्हर्मेंटा समाज, हांव त्या संघटनेक खूब आभारी आसा. म्हजें एकदम राजकारणां पयलें पावलें ना. म्हजें ग्रॅज्युएशन जाले नंतर ग्रॅज्युएशन पयलीं सुद्दां गोमंतक गव्हर्मेंटा समाज हे ह्या जे आमचे हिंदू गावडा म्हणटात, ST म्हणटात, तांचे खातीर काम करपी जवळ जवळ एक जुनी 1962 स्थापन जाल्लो एक समाज आसा. त्या समाजाचो एक कार्यकर्तो म्हणून आमी शिबिरां हांगा आयोजीत करतालीं. आनी हे करता करता म्हाका जेन्ना 85 हांव आमदार जालो, राजकारणां आयलो. आनी राजकारणां आयले नंतर आज जे तुमी पळयलां हांगा जे अनेक काम करपाचो तेन्ना फायदो जालो. ती इतिहास आयची सांगा. शेड्यूल्ड ट्रायब ऑफ गोवा गोमंतक गव्हर्मेंटा समाज ही संघटना आसा. जेन्ना मागीर तेतूंतलो एक मुद्दो आसलो की आमकां STचो दर्जो मेळपा जाय आसलो. उलट हांव सांगता त्या वेळार सुद्दां म्हाजे खूब आरोप जाता ते म्हाका सुद्दां कांय गोश्टी आमी कित्याक बाबा ट्रायबल कित्याक जावपाचो हो सुद्दां म्हाजो मुद्दो आसलो. पण जेन्ना दिसलें OBCक अन्य समाज आयले तेन्ना हो समाज सांडटा, गावडा, कुणबी, वेळीप, धनगर, तेन्ना आमी आमचो स्टँड चेंज केलो आनी आमी सगळ्यांनीच ST म्हणया म्हटलें. आनी त्या वेळार 8 संघटना जाल्यो. आनी तेजे पयलीं अनेकान काम करून 2003 म्हणजे जानेवारीच्या म्हयन्याक खरें म्हणल्यार जेन्ना मिनिस्टर हांव आसलो तेन्ना आमचे मनोहरबाब पर्रीकर आसले. डेलिगेशन जे खुद्द दिल्ली गेल्ले म्हज्याच हातांतल्या मेमोरंडम अडवाणी त्या वेळचे होम मिनिस्टर दिल्ले. आनी ताजे नंतर सबसिक्वंटली 2003 हो स्टेटस मेळ्ळो. स्टेटस मेळ्ळे नंतर आमचो समज आसलो की सगळे जे कोण मागणी करतात की ऑटोमॅटीक सगळें मेळटा. पण पयलीं 1 वर्साक 2003 ते 2004 पर्यंत जे बरेचश्यो मागणी फुडें वचनासल्यो म्हणून आमी 8 संघटना एकत्रीत केलो. फुडाकार घेवपी गोमंतक गव्हर्मेंटा समाजाचे त्या वेळचे अध्यक्ष बाब यशवंत गावडे आनी हेका लागून उटाई संघटना जाली. Travel partners Counto Honda. 20 years of trust and performance. Counto Honda rides on. सर आतांचे सांगा. हे इतिहास सगळ्यांक खबर आसा? ना बऱ्याच जाणांक खबर ना. ते इतिहास हो खबर ना. ताजेर आतांची सद्याची परिस्थितीन तुमचे जे तुमी सगळे आतां एकत्र म्हणून दाखयताले ते सद्या 2 जाल्ले आसा. हे मान्य करता तुमी काय करिना? पळय आमचे बरोबर आसले ते आजूय आमचे बरोबर आसात. आमी जे उटा म्हणजे रुपेश वेळीप हांवें नांव घेता, तो तुमच्या बरोबर ना, थंय पळयत जाल्यार रुपेश वेळीप त्या वेळार तो आमचे बरोबर आसलो का नासलो हें ताणीच सांगचें. जॉन आशिल्लो तुमच्या बरोबर, तुमकां स्कुटरीन व्हरून पावयलो म्हणटा. जॉन आसलो पण तांच्या सद्या ना. तो जॉनाची संघटना नासली, जॉन एज अ इंडिविज्युअल आसलो. सो सद्या आतां शेड्यूल्ड म्हणजे एक तरी तुमी सांगचें पडटलें की ते जे आसा पळय दे डोंट रिप्रेझेंट शेड्यूल्ड ट्रायब. म्हणजे आमी स्टँड घेतलो आसा. उटा सदांच क्लियर आसा. एक संघटनेन दुसरे संघटनेचो आमी टिका करपाचो किंवा तांचेर तांकां दोश दिवपाचे हेजे खातीर आमचो एजेंडाच ना, आमचो उद्दिश्टच ना. हो एक समाज 12% म्हणटा प्रत्येकाक हांगा स्वातंत्र्य आसा. कोणी आपल्या समजा ह्या संघटनेचे समजा कांय उद्दिश्टां मान्य ना, ताणें आपल्याच्या वेगळे पद्दती सुद्दां काम करपाक. तुमी केन्ना सांगचें उटा संघटनेन दुसऱ्या ट्रायबल संघटनेक केन्नाच आपल्याले कॉमेंट. सो आतां उटा संघटनेचो म्हाका स्टँड सांगा की भाजपाक मतां मारची ट्रायबलांनी काय भाजपाक मतां मारची? हेज्या पयलीं सुद्दां आमी क्लियर कट आसात. जेन्ना आमी एक्टिवली आमदार आसलो, हांव उपाध्यक्ष आसलो BJPचो, तेन्ना सुद्दां आमी जर स्टँड घेतला अमुकूच पार्टी मारत तर आतां सांगपाचो प्रश्न येना. बरें, आतां प्रकाश वेळीप म्हणून एक म्हाका सांगा, जे आझाद मैदानाचेर आंदोलन चल्लें ते सारकें आशिल्लें काय चूक आशिल्लें? खंयचें आंदोलन? पयर जे आंदोलन चल्लें जेका लागून आमचो उटाचो स्टँड
ना प्रकाश वेळे ना तुम्ही उठाचो बरो हें घेता. म्हजें म्हणणें हांव जे शिक्षक आहे ना त्यान एखाद्या लोकशाही कोणाक जे पटना, एखाद्या लोकशाही पद्दती आपल्याला समजा अधिकारा खातीर झगडपा जाय, एखाद्या न्याय हक्का खातीर घटनेनुसार जे आपल्याला मेळोवपा जाय हाजे खातीर समजा काही संघटनांनी बसले, काही समजा आपल्याला थंय आंदोलनां बसले, नथींग रॉंग, आय एम क्लियर कट. जे समजा आतां जे काही उद्दिश्टां समजा उठाच्या उद्दिश्टा पासून पटना किंवा आनी समजा ते वेगळी संघटना करून आपल्याला समजा शेवटी दुसरे कोण म्हणटात बसले आसा आझाद मैदानाचे बसले किंवा उठा संघटनेचो आमी हेजे पयलीं खूब खटपट केल्ले आसा. पॉलिटिकली रिजर्वेशनाक हांगा गल्ली ते दिल्ली सतत आमी पाठपुरावो करतात. हेतू भितर सुद्दां दुसऱ्या एकट्या फोरमांतल्यान तुमकां याद जाता ह्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर सुद्दां वेगवेगळे संघटना काम करताली. आमचे सुभाषचंद्र भोस हेची आझाद सेना आसली, त्या वेळार महात्मा गांधी आपल्याला शांतीचो मंत्र घेवन करताले. सगळ्यांचेच एक उद्दिश्ट कितें ह्या देशाक स्वातंत्र्य मेळोवपाचें, बरोबर याद जाता. आजही समजा 4-5 संघटना काम करतात, तांकां दिसता उठा म्हणजे पॉलिटिकल रिजर्वेशनां आसप हो एक आमचो घटनेचो अधिकार आसा, जाल्यार तो सुद्दां दुसरी एक संघटना आपल्या वेगळ्या मार्गान करता, आमी आमच्या मार्गान करतात. म्हाका तरी हातूंत चूक कांय दिसना. सो आझाद मैदानाचेर ते बसले आनी डिमांड केली, ही चूकशी दिसना तुमकां? पळय, आमी मानतात की आमचे पर्यंत आमी खटपट करतात. तूं समजा एखादो दुसरो खटपट करता, शेवटी तांकां कितें आसपा जाय हेंच मेळपा जाय. तूं मुद्दाम पळयात ह्या उठा संघटनेन कोण समजा आझाद मैदानाचेर जाले, मडगांवां जाले, आनी खंयचे समजा विधानसभेत जाले, आमी केन्ना टिका केला? सपोर्टूय करपा तुमी वचूना? आमी आमचें कितें आसा, आमची संघटना आसा न्ही, उठा ही संघटना आमी काम करतात. प्रकाश वेळीप इज नॉट उठा, प्रकाश वेळीप इज प्रकाश वेळीप ट्रायबल लिडर. तांणी जर दुसऱ्या संघटनेनी जर तुमचोच विशय घेवन एक तुमी वचून आतां श्रीपाद नायक थंय गेले, तांणी सांगलें की आपूण तुमचे बरोबर आसा म्हणून. आमी आतां उठाच्या डिमांडाक लागून आमचो डिमांड कितें आसलो आमकां खबर आसा, हो प्रश्न हांगा गोंयांत सुटना. हो प्रश्न आसा तो दिल्ली दरबारांक जे त्या वेळचे ह्या वेळचे आतांचे जे होम मिनिस्टर आसात किंवा प्रायम मिनिस्टर हेंचे पर्यंत पावपाचो. हांव खुद्द जेन्ना एज अ इंडिविज्युअल त्या वेळचे राजनाथ सिंग हांव वासो आमी मेळ्ळे एज अ इंडिविज्युअल कॅपेसिटी. पण हो जो जेन्ना आमी सदां म्हणटाले एक आमचें शिष्टमंडळ, कारण म्हाका याद जाता मनोहर पर्रीकरा बरोबर शिष्टमंडळ त्या वेळचे समाज कल्याण मंत्री रामाराव देसाय आमी गेल्ले आनी ते होम मिनिस्टर जेन्ना कन्विन्स केले तेन्ना एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो 2003. आतां तशेंच जेन्ना ज्यो उणीव आसात हेजे खातीर सुद्दां होम मिनिस्टर जे आतांचे जे अमितजी शाह आसात तांकां मेळप हें आमी ठासून परत आमी कितलींशीं निवेदन मुख्यमंत्र्याक दिताले. म्हाका अभिमान दिसता की अनेकांनी प्रयत्न केले, त्या सगळ्या संघटनांचो सुद्दां अभिनंदन करता. पण जेन्ना शेवटचे उठाचे शिष्टमंडळ आनी भारतीय जनता पक्षाचे जेन्ना आपल्याले कार्यकर्ते घेवन किंवा आपल्या लिडराक घेवन गेले आनी बरोबर आमी सादारण 15-16 जाण होम मिनिस्टराक मेळ्ळे. होम मिनिस्टरान आपल्याले जे समजा स्पश्ट सांगलें की आतांचे म्हाका दोनूय पावटी वचपाक संदी मेळ्ळी. तेन्ना रिजर्वेशनाचे जाला तेन्ना आनी आतां ह्या होम मिनिस्टराचेर पॉलिटिकली रिजर्वेशन जावपा खातीर. सो शिष्टमंडळा आश्वासन दिलें न्ही, शिष्टमंडळा आश्वासन दिले नंतर सुद्दां काही लोकांक समजा तांकां आत्तां जाय आसलें त्या प्रमाणे ते बसलात ना. ते म्हणटा रिएडजस्टमेंट नाका आमकां, सद्या म्हणटा की तुमी रिएडजस्टमेंटा परस दुसरो जो आमी हें सांगला तो करा. ओके, म्हणून आतां दिसता की आमी खंय कोणी तरी विश्वास दवरपा जाय. आतां तूं एक समजा पत्रकार म्हणून किंवा आपले समजा मिडिया म्हणून येता, तुका आतां समजा आपूण हांवें म्हणलें फाल्यां पावता, तुमकां फाल्यां तुजी अडचण आसा, सो कितें केलें हांवें म्हाजें कांय कॅन्सल केलें आनी प्रायोरिटी हाका दिलें. हे मानता आमी आयच्या इंटरव्यू खातीर तुमी. तशेंच कितें आसता समजा हे तेंचो उशिरा आसत किंवा कांय पॉलिटिकली तेंचे बाबा म्हणजे आसपाक शकता, पण कॅबिनेटा मुखार पावला ही वस्तुस्थिती फर्स्ट टायम, हें मान्य आसा तुमकां. एक होम मिनिस्टर जो एश्युरन्स दिता, आमी जे हेजे पयलीं अर्जून मुंडा आमी 4-5 फावटी मेळ्ळे, बाकीचे मंत्र्यांक मेळ्ळे, पण तेंचें म्हणणें आसा हो आपल्याल्या अखत्यारींतलो विशय येना, हो तुमी होम मिनिस्टराक मेळात. आनी खरें म्हणल्यार म्हाका दिसता रिजर्वेशनाक लागून होम मिनिस्टर हे डेलिगेशन मेळपी फर्स्ट टायम. हाजे पयलीं सुद्दां तांणी कॅबिनेटा मुखार येवन 2023 सॉरी ताजे पयलीं आय डोंट रिमेंबर 2013 नोटिफिकेशन्स काडिल्ली, ऑर्डिनन्स काडिल्ली. ऑर्डिनन्स काडिल्ली.
सो ऑर्डिनन्स काडून मागीर ती 3दा काडली आनी तिनाय हातून कितें तरी फॉल्ट उरली आनी मागीर फुडें उरलं. आतां भंय सर इतलेंच आसा आनी म्हाका तुमचे एकूच आन्सर जाय. 2027 पॉलिटिकल रिजर्वेशन जातलें काय जावचें ना गोंया खातीर? आतां म्हाका जें नॉलेज आसा, जी 3 ऑर्डिनन्स काडली त्या ऑर्डिनन्सा वेळार सरकार कोणाचें आसलें? UPAचे आशिल्लें. काँग्रेसचें आसलें न्ही, काँग्रेस आसलें. आतां त्या वेळार सुद्दां कितें ऑर्डिनन्स म्हळ्यार कायदो, त्या कायद्याच्या आदारान फूल पावर इलेक्शन कमिशनाक दिवपाक जाय आसलो. ह्या गव्हर्मेंटान दिला की त्या गव्हर्मेंटान दिला, आतां तातूंत दोश एकमेकाक दिवन कांय अर्थ ना. ऑर्डिनन्स काडले नंतर तो कायदो आसा तो 6 म्हयने इन एग्जिस्टन्स इन फोर्स उरता. त्या 6 म्हयन्या भितर पावर काडपाची इलेक्शन कमिशनराक दिवपाचें आनी इलेक्शन कमिशनर एक्शन करता. इलेक्शन कमिशनराक फूल जर पावर मेळ्ळो जाल्यार तेणी एज पर पॉप्युलेशन ते आयडेंटिफाय कॉन्स्टिट्युन्सी करपाचो तांकां अधिकार मेळटा. कमिशन बसयता डिलिमिटेशन आयडेंटिफाय करता ते करता आनी ते दॅट प्रोसेस कॅन बी फिनिश. तो प्रोसेस एक 6 म्हयन्या भितर जावपाक शकता. आतां तुमी म्हणलें हें बील जालां, आतां हांव प्रेसाक वचपाचो आसा. आतां हें बील जालां पण हे बऱ्याच जाणांचे म्हाका बी म्हणटात ते ऑर्डिनन्स जावपाक जाय आसलें. इन समवॉट म्हाका तें हांव म्हणटा समजो तशें ऑर्डिनन्स जावपाक जाय आसलें. ऑर्डिनन्स जावन तें जर आमचे इलेक्शन कमिशनर जर गेल्ले, सो म्हाका दिसता जे आमचे दुसरे भाव जे आझाद मैदानाची मागणी करतात तांचे तकलेंत आसलें दिसता ऑर्डिनन्स काडचें. आयज हें ऑर्डिनन्स ना पण बील आसा. आमी पयर सुद्दां जेन्ना मोदीजीक धन्यवाद दिता आसतना अमितजीक धन्यवाद दिता मडगांवच्या भाशण सभे हांव उलयलां. ही एक पयली स्टेप आसा. इट्स नॉट ए फायनल स्टेप. 27 जातलें काय जावचें ना? डेफिनेटली आतां पळय चेंज ऑफ गव्हर्मेंट जालें कन्ना जातलें, हें गव्हर्मेंट उरतलें वो जर तर 1 तारीख पर्यंत पळोवचें पडटलें. भाजपा वाले प्रश्न विचारता की मोदी परत येतलो काय ना. हे सर मोठे जालें स्टेटमेंट तुमचो. तशें न्ही, म्हजे ह्या बिला लागून हांव सांगता. पूण अदरवायज तुमकां विश्वास आसा न्ही हो गव्हर्मेंट येतलो? म्हाका विश्वास म्हणून तर आमी आतां आज प्रेस घेवन सांगता न्ही. न्ही कितें आसा, हे जर तर लोकांक तांचें जें कांय जाणां म्हणणें आसा की बिलाचे ऑर्डिनन्स जर जाल्ले इट इज एक्ट इन फोर्स जाता आसलो. ऑर्डिनन्स जाले की ते राष्ट्रपती वयता, सेम राष्ट्रपतीला गेले नंतर इलेक्शन कमिशनाक दिवपाक जाता. दीस इज अ शॉर्टकट मेथड आसली. आतां बील हांव म्हणटा पयर सुद्दां म्हणलें हें फर्स्ट स्टेप पास जालां, म्हणजे पयली स्टेप जाली. बिलाचे कितें आसा स्टेप्स? बील जालें, कॅबिनेटान एप्रूव केलें, जर तुजी दोनी कडेन मेजॉरिटी जाली, पार्लिमेंट आसता आनी मागीर राज्यसभा आसता. सो पण तेन्ना एक्ट जाता प्रोवायडेड मागीर राष्ट्रपतीन जो एसेंट केलो. आतां एक स्टेप जाली कॅबिनेट. परत एकदां हें सरकार येतलें, हे सगळ्याचे म्हणटात न्ही की 400 पार टायम 1 तारखेक कळटलो. मागीर परत एकदां हें बील म्हणजे सांगपाक 1 तारखेक कळटलो परत कितें? न्ही 1 तारखेक रिजल्ट आसा न्ही, तें जाल्लें आसा. न्ही पण 4 जुनाक आसा रिजल्ट. सॉरी 4 जुनाक. तुमकां डावट बी आसा? ना डावट न्ही. परत हें बील रिसबमीट कॅबिनेटा मुखार येवपाक जाय. परत घालपाक 27 जातलें काय ना हेजें आन्सर. आनी हें जेन्ना हें बील आतां एज इट इज जर समजा परत कॅबिनेटान एप्रूव केलें, पार्लिमेंटाक म्हाका दिसता फर्स्ट जे पार्लिमेंट जेन्ना बसतलें त्या पार्लिमेंटाक सुद्दां आमची मागणी आसा त्या परत एकदां बील कॅबिनेटान एप्रूव करपाचें एज इट इज आज जें केलां. आनी जेणे करून 6 म्हयन्या भितर हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा गोंया खातीर हांव म्हणटा 27 पयलीं लागू जातलें. इलेक्शन 27 जातलें. मॅडम बरो सुगंधी येता. थँक्यू. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्या गुळ्या दिवपाक विसरू नका. आता तू न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? आता तुका या तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले नाही निरोगी आणि सुवादिक, तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. आता 4 मतदारसंघाचे उलयता. आता लास्ट फेज घेवया कारण तुमकांय वचपाचें आसा. तुमकां दिसता खंयचे मतदारसंघ जावचे? एक आमची माहिती प्रमाणे पयलीं आमी समजून घेवपाक जाय. सेन्ससाचे आतां एक पॉयंट आनी खुलासो करता तुमकां. जेन्ना ऑर्डिनन्स काडले जे काँग्रेस सरकाराच्या वेळार 3 फावटी काडले आनी सबंद म्हाका दिसता मोर दॅन 12-13 राज्यां खातीर काडले.
आता बाकीच्या राज्याचो प्रश्न कितें त्यांचे पॉप्युलेशन वाडला की प्रपोर्शनेट मतदारसंघ असेंब्ली किंवा राज्यसभा वाडोवपाक म्हणजे पार्लमेंटाक गोंय हे राज्य अशें आसा आमकां हांगा मेळ्ळेंच ना. आतां ह्या ज्यो स्टेटी समजा एक फावटी काडले दुसरे फावटी काडले 3 अशे तेंच्यांनी ऑर्डिनन्स काडले आनी ह्या ऑर्डिनन्साचो फायदो बेनिफीट घेतलो युपीन. त्या ऑर्डिनन्सा टायमा भितर ताणें आपल्या इलेक्शन कमिशनराक पावर दिले की 2014 जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आयलें त्या वेळार ताणें त्या संदीचो फायदो घेतलो. तूं म्हणटा तें बरोबर आसा. त्याच वेळार गोंयचे सुद्दां घालपाक जाय आसलें उरलें. युपीन 2 मेळ्ळे फर्स्ट टायम मेळ्ळे. हें जेन्ना ऑर्डिनन्साचो बेनिफीट घेवन युपी गव्हर्मेंटान 2 तांकां ट्रायबल. तुम्ही इतिहासान होता आता सांगा म्हाका. आता प्रश्न सादो आसा. 4 मतदारसंघ गोंया खातीर जातले जाल्यार ते खंयचे जातले? 4 एज पर माय नॉलेज हांव म्हणजे सगळें बरोबर आसतलें. सदांच कितें आसता लोकसंख्या मतदार न्ही ज्या मतदारसंघाचे लोकसंख्या चड आसा ते मतदारसंघ हे राखीव त्या प्रपोर्शनेट राखीव दवरचे. सो खंयचे खंयचे आसा? एक केप्यां आसा. एक केप्यां आमच्या म्हायती प्रमाणे केप्यां आसपाक शकता, दुसरें मागीर प्रियोळ आसपाक शकता, तिसरें नुवें आसपाक शकता आनी चवथो सांग्यार आसपाक शकता. अशें टेंटेटिव्ह दीस आतां इलेक्शन कमिशनरा कडेन ऑथेंटीक आंकडे आसात. केप्यां, नुव्या, प्रियोळ आनी सांग्यां हे अशें आसपाक शकता. हें आमची म्हायती. सो सुभाष फळदेसाय फुडल्या फावटी त्रास. प्रियोळ ओके आसा. केप्यां तुमकां चान्स आसा. आतां तुमी ऑलरेडी आतां म्हजे उठा संघटनेचे जे जे इश्यू आसले ते फुडें व्हरपा खातीर ही संघटना आनी आमी बरोबर करताले. आतां हो मेजर उरलो. कमिशन केलें, डिपार्टमेंट जाले, मागीर बाकीचे फॉरेस्ट रायट जरी स्लो जाले पण फॉरेस्ट एक्ट लागू जालो आनी आमचे बाकीचे जे कांय इश्यू आसले सर्टिफिकेशन बेगीन दिवपाक जाय ह्यो एक उरलो परतो शेड्युल्ड एरिया डिक्लेरेशन तो सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा ताजे विशयी सुद्दां आमी पयरचे मिटिंगेंत सुद्दां हो सुद्दां उपस्थित केलो. म्हाजो प्रश्न उरलो तुमी आपले पॉलिटिकल करियर रिवायवल पळयता ह्या हातूंतल्यान फाल्यां समज केपें जालें जाल्यार आपल्याक परत कॉन्टेस्ट करपाक मेळटलें म्हणून? राजकारणाची म्हजी लाँग इनिंग आसा. सो राजकारणाच्या पलीकडे सुद्दां खूब गोश्टी करपाक आजूय हांव इक्वली म्हाका दिसता 12 काम करता. हय. सो म्हजे राजकारणां हांव मुद्दाम जावन येयल्लो नासलो. इट वॉज एन एक कितें म्हणून एक्सिडंट आनी तातूंतल्यान 4 इलेक्शनां उरलो, 4 इलेक्शनां हारलो. पण म्हाका वैयक्तीक कांय म्हाका व्हडले फरक दिसलोच ना. पण कितें जाता जेन्ना एक आमदारकी म्हणा काही समजा नंतर समाजो उपयोगी करपाचे जी सद्दां म्हणजे फुडें व्हरपाक आज आमी जे काही इन्स्टिट्यूशनां आज केली ताजो राजकीय व्हॅल्यू एडिशन जालो. समजा फाल्यां लोकांक दिसलें शी म्हाका जायो म्हणून न्ही. यू कॅनॉट बी दी लिडर, यू कॅनॉट बी ए पॉलिटिशियन, यू कॅनॉट बी MP, यू कॅनॉट बी MLA, बट इट इज द विश ऑफ दी युअर वोटर्स. समजा त्या परिस्थितीनुसार समजा कितें कशें सिच्युएशन आसा दॅट टायम वील टेल. सो तुमी हेचे ओपन आसा कोणी जर समाजान सांगलें की कॉन्टेस्ट करा जाल्यार कॉन्टेस्ट? म्हजे सदां स्वभाव आसा जर एखाद्या कामाक खंयच्या राजकारणाकच न्ही ज्या ज्या वेळार खरें म्हटल्यार उठा संघटने सुद्दां आमी युवकांनी घेवचे हो आमी मुद्दो दवरलो. पण काही आमच्या लिडरांक दिसता समाजाक दिसता जर आमचे कडेन आसलो तर काही 4 गोश्टी फुडें वचपाक बऱ्याक पडटा. अशे वेळार म्हाका दिसता ना म्हणून बरोबर दिसता. म्हणून परत एकदां उठा संघटनेची जबाबदारी हांवें घेतली. म्हजे कमिशनर आसा तेन्ना ती दुसऱ्या आमच्या लिडरा कडेन दिल्ली. पूण हांवें म्हणलें यंग जनरेशनाचे कोण दियात. आमी खूब आमी सपोर्ट करपाक आसा. पण तांचें म्हणणें आसलें की सर बाय टिचर एजनान सगळेच आमकां ते सरच म्हणटात जाल्यार तुमी हे आमचे उरलेले जे कांय इश्यू आसात तो पर्यंत तरी तुमी जबाबदारी घेवची. म्हाका दिसता हो आतां क्षण लागीं पावल्लो आसा. पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें डेफिनेटली ह्या समाजाक एक अत्यंत एक फुडें व्हरपाचें एक साधन आसा. पॉलिटिकली वा राजकीय शक्ती ह्या समाजाक बाय हक्काचे मेळ आजूय आसात. 4 आमदार आसात. पण जेणे करून फाल्यां कोण तरी एसटीचो आसतलो बाबा. आतां सद्या आमकां ह्या फावटी 4 आसात पण केन्ना राजकीय अशें इतलें वातावरण आसा कोण खंयच्या गोश्टीची शाश्वत ना आसतलोच म्हणून. पण जेन्ना रिजर्वेशन जालें तो गॅरंटेड 4 जाणांचो वॉयस आसतलो. लास्ट क्वेश्चन हो विचारना जाल्यार सगळे जाण म्हणटाले इंटरव्यू फिक्स म्हणून. तुमच्या मदीं झगडी कित्याक चलता? हांव तर गोविंद गावडे
रमेश तवडकर मागीर रमेश तवडकर विरुद्ध तुमकां ताणें हक्कभंगाचो ठरावाची नोटीस सुद्दां धाडली. पळय आतां म्हणजे तुवें हेडफोन मुलाखत आयकल्ली? हय आयकल्ली, पूण आनी एकदां म्हळ्यार आमच्या हेंच्या खातीर ना. त्या वेळार खंयच्या लिडराक कांयच दोश दिलो. जर म्हजें मन साफ आसा जाल्यार म्हाका हांव सांगता, म्हजें समजा गोविंद गावडे म्हाका तितलो लागीं आसा, रमेश तवडकर जे सभापती आसा तेवूय तितलेच लागीं आसात. सो एक खरें येदा कदाचीत डिफरन्सीस समजा आसा आनी बावंड टू बी ती समजा अक्रॉस द टेबल बसून सोडोवपाक नथींग रॉंग. सुटले पूण आतां म्हजे म्हायती प्रमाणे समजा कित्याक लागून मतभेद आसा, कित्याक लागून जालो हें म्हाका बी अजुनूय बाबा ह्या कारणास्तव आमचे हे विचार पटनात. हे केन्ना कोणी उलोवन दाखयल्यार आतां कितें जालें, गोविंद गावडे खंय आसूं जेन्ना ह्या संघटने कडेन तो सदांच जेन्ना आमची गरज आसा तेन्ना आमचे बरोबर मिटिंगे येता, एटेंड करता, तो आमचे बरोबर आसाच दिसता न्ही. आमकां खबर आसा तो मंत्री जाल्ल्यान ताजे टायमाचें लिमिटेशन आसता. आतां तशेंच समजा लोकांक समजा बाबा आमचे सभापती रमेश तवडकर आसात, हे जर आमचे बरोबर सदांच उठबस आसले लोकांक दिसना आसलें. ते नोट कितें जातात, अरे बाबा तो ह्या मिटिंगेन जे किंवा केन्ना दिश्टी पडना, हेतूंतल्यान दिसता की तो वेगळो गेलो काय कितें. म्हजे म्हायती प्रमाणे तांचे कडेन विचार वेगळे आसपाक शकता, पण आमी ताका आमचो कारण जेन्ना हांव अध्यक्ष आसलो फोर फ्रंटाचे हे दोगूय लिडर आसले, गोविंद गावडे आसलो, रमेश तवडकर आसले, भाशणां तेच करपाक फुडें आसतालीं. म्हजो रोल कितें आसलें, सगळ्यांक एकठांय दवरपाचें काम करतालें, जें आजूय करून आसा. आमी अशें ना की अक्रॉस बसून, पण म्हजें ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां उलो मारपाचें, सगळे ह्या समाजांतले ल्हान मोठे घटक आसात किंवा संघटना आसात, अंडर एकठांय तुमी वेगवेगळे दिशेन काम करात, पण अंडर ह्या समाजा खातीर सगळ्यांनीच जे आपले उद्दिश्ट साध्य करपाचें एक जावप हें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा आज ना फाल्यां सगळीं एक आसतलें. तुमी एक सेंटेन्स इनकम्प्लीट दवरलें, रमेश तवडकर आसपा जाय आशिल्ले, आमकां दिसलें तो आसलो आनी मागीर तुमी चक्कून चेंज केलें. ना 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 रमेश तवडकर ना अशें दिसता तुमच्या बरोबर. तशें न्ही. आतां कितें म्हणलें, बाबा गोविंद गावडे मिनिस्टर आसा ते आमच्या मिटिंगा आसतात, तांकां आसता आनी रमेश तवडकर दिसना. रमेश तवडकर ह्या अशा बैठकांत दिसना म्हणून लोकांनी समज काडला की तो बाबा ह्या उठा संघटने आसा काय कितें. तुमचो समज कितें? आमी ताका आसा म्हणून असोच समजता न्ही. तुमचे बरोबर आसा? बरोबर आसाच असो. आतां ताका दिसता तागेलें कितें लिमिटेशन आसा दॅट इज बट उठा संघटनेन ज्या वेळार आमचे आंदोलनां आसले ते सगळे लिडर हांव तर समजता की ते आजूय आमचे बरोबर आसात. मतभेद आसपाक शकता पण हेजो आमी कोणाक तोड दिना. ही दारां सगळ्यांकच ओपन आसता. उठा म्हाजी एकट्या संघटना न्ही, सगळ्यांक दारां ओपन आसा. ज्या समाजातले एसटी समाज आसा किंवा आमचे वेलविशर आसात आंदोलन करता आसतना आमच्या समाजाक म्हाका दिसता सगळे पत्रकार भावान सुद्दां आमकां भरपूर सपोर्ट केल्लो. आमचे अन्य समाजांतले सुद्दां तुमचे रास्त आजूय म्हणटात तुमची मागणी रिजर्वेशन रास्त मागणी आसा ती मेळपाक अशें आमचे खूब अशे सिंपल आजूय आसात. सो म्हणून म्हणटा की मतभेद आसले की ते मनभेद आसपा येना म्हणटात तशें ह्या संघटने कडेन तुमी येयात. ह्या संघटनेन तुमकां खूब अशे जाणांक आज जे कितें मेळटा बऱ्याच जाणांनी सॅक्रिफायस केल्लो आसा. गोविंद गावडे हे हांकां 62 दीस जेल भोगली. प्रकाश वेळीप जे आसले, रमेश तवडकर आसले, वासुदेव आसले, हे प्रोमिनंट लिडर आसले. दोग जाणांचें आमचें बलिदान केलें आसा. खरें दुख्ख आमकां जाता जाल्यार ह्या दोग जाणां बलिदान केलें. आज जे कितें ह्या समाजाक काही गोश्टी लागू जाला तर सगळ्यांक व्हडलो आनी व्हडलो जो बलिदान सॅक्रिफायस आसा तो स्वर्गीय मंगेश हांणी दिली. सो हेका म्हणून सुद्दां म्हणल्यार फाल्यां जें रिजर्वेशन जालें जाल्यार हे ह्या दोग आमच्या हुतात्म्याक ते आमकां समर्पीत करपाचें आसा. देव बरें करूं सर. तुमकांय फुडें वचपाचें आसा आनी परत मेळटले इलेक्शना बोवाळान. येस येस वेलकम. सद्या आमी भोवत पाविल्ले आसा बार्डे हांगासर आनी मेळे प्रकाश वेळीपांका आनी ज्या वास्तून आमी बसला त्या वास्तून आमी पळयलें की दोग जाणांनी बलिदान दिलें समाजा खातीर. एरवी प्रत्येक जाण आपल्या आपल्या खातीर जगता पूण समाजा खातीर बलिदान दिवपी ह्या जगान तरी आनी आतांच्या युगान तरी कमी आसा. सर म्हणटा तशें जशें प्रकाश वेळीप सर म्हणटा तशें की मतभेद आसूं आसचे मनभेद आसचे न्ही कारण समाज म्हत्वाचो आनी समाजाच्या लोकांक फुडें काडले जाल्यार समाजा बरोबर राज्य आनी राज्या बरोबर देशूय फुडें वता. तुमी पळयतात हब एक्सप्रेस तुमच्या फेवरेट वेबसायटीची www.goaNewsUp.com पळयत रावात. गोवा न्यूज Hub Express Judgment 2024 powered by Panchamrita. Travel partners Counto Honda. 20 years of trust and performance. Counto Honda rides on.